सीता तुझे मरण जीवन पोणा समरता सगी जेवड़ा तुझा आम्ही भागता सुम्या तुझा नावान आम्ही संगता मेल्या संतोष परिकासा तुका हर्षिता तुझे मरण जीवन पोणा समरता सगी जेवड़ा तुझा आम्ही भागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्यांचे ख्रिस्तची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्यासो एक वोट सदांस तुमचे सव्वे आसो तुमच्या सव्वे आसो मोगाच्या नो संवसारांत आसल्या हर एका मनशाक एक हेल्पर जाय मेस्तांक हेल्पर आसात डॉक्टरांक नर्स आसात विगाराक हाजे तोर आसा मात्र न्ही पोयत पुस्तकान सांगला दादल्याक बायल आसा तरी आमकां दुसऱ्यांची गरज ना न्ही पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसल्या हर एकल्याक कळटलें हे हेल्पर आसात पळय तांकांच हेल्प करूंक आनी कोणी जाय तुज्या हेल्परांक हेल्प करूंक आनी कोणी जाय देखून पूण जेजून एक बसयला तुका आनी म्हाका तुम्ही मुझो मोग करतात तर आणि मुझे उपादेश पाळतात तर हांव बापा कडेन मागतलो आणि तो एक तुमका मजतदार दितलो आणि वो मजतदार तुमचे सवें सदां काळ आसतलो तोच तो स्वतःचो पवित्र आत्म संसारांतले हेल्पर तुजे तुका सोडतले सांडतले आणि कोणा कोणाचे हेल्पर जातले एका मेस्ताक हेल्पर जावन आसले पुरे कालोवन दिवचे आनी एका जाग्यार 50 रुपये सोड दिता म्हळ्यार ह्या मेस्ताक सोडटात ताका धरतात वयम धरना ते एका आस्पत्रांत काम करची नर्सा डॉक्टरांक कुमो करची आनी एका आस्पत्रांत चड सांबाळ मेळटना ही आस्पत्र हे डॉक्टरांक सोडून वचना ते सांगा तशेंच गोवाक कालजायचे म्हणले बायल गोव कांय दिनातल्या वेळार आनी कोणी चड दिता जाल्यार बरें दिता जाल्यार आनी कितें दिता जाल्यार सोड वचना ते हे सगळें समजता तुमकां काजी तोरी विगार सोड वचना विगार जावन आनी एकल्याक सोदून काजी तोर मेळटा म्हणून वचना पण देवान दिल्लो मजतदार तुका आनी म्हाका आमकां सोडटाय सांगताय जेजू म्हणटा तो तुमचे सवें आसतलो सदां काळ आसतलो तोच तो पवित्र आत्म आनी जेन्ना हे सत म्हाका उगडापेन जालां भाव भयणीनो संवसारांतल्या हेल्परांचेर हांव आदार जावन जियेना ह्या संवसारांतल्या हेल्परांचेर भरोसो दवरून हांव जियेना सतच तुमकां सांगता कित्याक देवान दिल्लो या जेजून बसयल्लो तो पवित्र आत्म पाराक्लेस मजतदार एडवोकेट म्हणटा आमी तो तुजे सवे आसा तर तूं एक सुरो न्ही तूं अनाथ न्ही तूं सदांच देवाच्या हातांत देवाच्या कृपेंत देवाच्या आदारार जिवंक शकताय हे सत आमी मानून घेवया आनी जर तर आमचो भरोसो मनशाचे दवरला जर तर हे सत मानून घेवंक आमी सुकल्यांव तर देवा लागचे आनी एकामेका लागच्या बक्षाने मागी आनी म्हणया हांव पातके सरपदरा देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोवोड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवा मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागी विनती करत म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नच्या जिविता पाव
స్వర్గించా బొమ్మగళ బాప తుజా పుతా జేసు క్రీస్త ముఖాంతర బసలలో తో పవిత్రాత్మో అంచ తై హర ఎక్లా తై బిడార్ కర్తా మళ్ళీ సత్ ఆస్ తుజే ఉతార్ మనున్ గేవన్ తుజా ఉత్తరాక స్వీకార్ కెల్లా ఉరి ఆమీ తే అప్నైతా త్యా సతాన్ సదాన్ తుజీ భుర్గీ జావన్ తుజా పవిత్రాత్మచా ప్రేరణాన్ సంపూర్ణ సత్ జనాన్ జావన్ తుజా ఉత్తరా పర్మణే జీవక్ తుజా పుతా జేసు చా నావాన్ ఆదరణ ఆశీర్వాద మే మాగతా ఏం తు అమ్మకా పవ కర్ త్యాస్ తుజా పుతా జేసుచే నవే ఆమేన్. ధర్మదూతాంచిం కృత్య పుస్తకాంతలే వసప్ ఆవాస్ వర్ దోను ఓళు ఏక్తావును ఇక్రా పెంతెకొస్తాచా పొర్బెసో దీస ఐలో వస్తా తే సోమేస్త ఏక సువాతీరు సంగత మెళోనాసుల్లే తే దువా ఏకస్సనే కఠిన జడువారే ఆయిల్ల్యా బరీ మొళబార్తావని ఏక ఆవాజ్ ఆయిలో అని తే బోసోన్ అసలల్యా త్యా గరాంత్ బొర్లో తోళ్ తంకాన్ దిస్లియో ఊజ్యా సర్క్యో జిబు త్యో వింగడ్ వింగడ్ జావను తాంచా మధ్యా హరి ఏక్ల్యాచేరు ఓసోన్ రావులియో తే సమయస్త పవిత్రాత్మ్యాన్ భర్లే అని త్యా ఆత్మ్యాన్ తంకాన్ దిల్ల్యా వాసా సత్తే ప్రమాణే పర్కీ బసాని తే ఉలోంక్ లాగలే संवसारांतल्या हर एका गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयिल्ले थंयसर आसुल्ले वो आवाज आयकोन लोकांचो ओडी एक जोमो एकतायन जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपआपल्या भाशेन आयकताले देखून लोक सकड तटक्क जालो ते शर्मेले आनी विस्मीत जावन म्हणाले पळया ये उलयतात ते सोमेस्त गालेलियागार न्हयवे तर आमच्या मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमच्या आमच्या मायभाशेन आयकता ते कशे आमी हांगा आसांव पार्तियांतले मेदियांतले येलामांतले मेसापोतामियांतले जुदेयांतले आनी कापदोसियांतले पोंतुसांतले आनी आसियांतले प्रिझियांतले आनी पांपिलियांतले इजिप्तांतले आनी सिरेन मोहंतीच्या लिबियांतले आनी तोडे रोमातावन सयत आयलले जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयले वारस मेळिल्ले क्रेतांतले आनी आर्बेस्तानांतले सयत तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशांत ते सांगतात ते आमी आमच्या आमच्या मायभाशेन आयकता देवाचे उतारये देवाचे वोड उपकार तुझी ज
सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचाय सव्वे आसो सांजुआं परमने जेजु क्रिस्ताचे शुभवार्त महिमा तुका सुमिया जुआं सो वांझेल अवस्वर सौदा वोळ पंद्रानी सोळा आणि तेवीस दावनो सव्वीस पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल Chapter 14, verses 15 and 16, 23 to 26. Tumi mujo mokarta zalyar, mujhe upadesh tumi paltelyat. Tavala bapa lagi maktalo, to tumka ek mazzatdar ditalo, ani wo tumche samay sadang khal rautalo. Tosto sataso pavitra atmo. संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखातात
कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. जेजून ताका जाप दिन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा, तो वळ म्हजो बाप ताचो मोग करता. आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना. तुमी आयकता तें उतार म्हजे न्हय, बगार म्हाका पाठयला त्या बापाचे. तुमचे सांगत आसतनाच हे सगळें हांवें तुमकां सांगलां, पूण म्हजे नांवें वय म्हजे नांवें बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो, तो पवित्रात्म तुमकां सगळें शिकयतलो. आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भावा भयणीनो, सबार पावटी म्हजे तान तुमी आयकलां, हांव धाकटलो भुरगो जावन आसतना व्हडली मायन म्हाका शिकयल्ली ती दोतोन, आनी केदाळे तुमकां आदल्या मालगड्यांच्या एका खंतारा रुपार हांवें तुमकां सांगची ती. आज परत तुमकां उडासा काडटा. कितें तें सांग म्हाका एक. आयकलां गे तुमी? कितें तें सांग म्हाका एक. एक देव, एक आत्मो, एक बाबा. जर तर तूं आनी हांव हांगा आशिल्ले हर एकले हे सत जाणा जाल्यार एक दीस आमी त्या बापा सांगता त्या आत्म्याच्या सक्तेन आनी आमच्या भावार्था वरवीं सरकार आसतले. हांव प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. धर्म न्हय एक देव, सांत न्हय एक आत्मो, सभार्थांचे भक्त न्हय एक भावार्थ. भावा भयणीन, आज हांव धैर्यान उलोवंक खुशी वरतां. कित्याक कितले देव आसात? टिचरीन भुरग्याक विचारलें कितले देव रे? देवते गो म्हणालो. कोण रे? कपिल देव, वासुदेव, प्रभुदेव म्हणून. तुमी आनी एक चार नांवां कुडसितात, रामदेव आनी कोण तुमचो? सोमदेव म्हणून. तशें तुमकां विचारल्या रे कितले आत्मे रे? कितले आत्मे रे? आत्मे आबासो एक, बाबासो एक, म्हजो एक, तीन म्हणून घात न्ही गी. भावार्थ तुझो तुका, म्हजो म्हाका म्हणून घात न्ही गी. आज भावां भयणीन हे सत पवित्र आत्म्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां तर आमी आज निजायके संतोश पावाची. आमी देवाचीं भुरगीं, खऱ्या एकानी जा देवाचीं भुरगीं. म्हजो रसनार तो, म्हजो पोसणार तो, म्हजो जीवदातार तो, म्हजो सांबाळणार तो, म्हजो सोडवणदार तो, म्हजो नितीदार तो, म्हजो पदवेदार तो, म्हजो आदार तो. येतात उतरां काळजांत आवन, उपजाता सदां भावार्थाची काळजांत आवन. आनी अशें जाताना जातकात आमी पळयना. आयच्या पयल्या वचपान आयकलें की तुमी जेन्ना पवित्रत्म आपोस्तलांचे देवलो कोण सगळे आसले? सोर गांवचे भाव भयणी आसली. आयका आयका आपोस्तलांच्या कृत्यांत आवासवर दोन वळी एकतावन इकरा. परत आयका, जेन्ना पवित्रत्म आपोस्तलांचे देवलो थंय आसलो लोक सोर तरासो, सोर तरासो. आयका, पेंतेकोस्ताचे परबेसो दीस आयलो आसता ते सुमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळून पवित्रत्म सगळो सांगाता आसतना पवित्रत्म तांचेर देवन आयलो. आनी ते दुवा एकासने कठीण जड वारें आयलें. जड वारें एकास्परा जड वारें आयलें. मळबार तावन एक आवाज आयलो. एक आवाज ढम ढम ढम. तुमकां घरनाळ्याचो आवाज मात्र आयकता आसता,
नवरो रेस्परा भायर सरलो, व्हंकल रेस्परा भायर सरली, तेजो आवाज गरनाळ्याचो. आं ते नवऱ्यान मदीं घाले, व्हंकल्यान मदीं घाले, गांठी ओडल्यो, आवाज गरनाळ्याचो. पवित्रत्म देवा देवान दाटलेलो पवित्रत्म आपोसांच्या देवताना आकाशार एक व्हडलो आवाज तांकां आयकूंक मेळ्ळो. आनी ते बसून आसले त्या घरान भरलो आनी तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. उज्या सारक्यो जिबो आतां कोणाक दिसनात. आतां जिबो आसात पूण उज्याच्यो जिबो न्ही, उजो पेटोवच्यो जिबो. हर एकल्या तोंडांत आसात उजो पेटोवच्यो जिबो आनी काडी गरज ना, काडे पेट गरज ना. हर एकल्याच्या तोंडांत आसा उजो पेटोवची जीब, ती सगळ्यांक लासून काडटा. तांच्या तकलेर पवित्रत्म देवलो तेदना बंद पडलेली तांची तोंडां. बियान खावचेन भिरांतेन उलयनासतना केळ घालन रुमांत बसोवन मोणी जाल्ली तांची तोंडां. उक्तीं जाली तो अर्थ जिवनांतल्यो जिबो, उलयनांतल्यो जिबो, बोलनांतल्यो जिबो, खंयच्या कशे उपकारा पडनातल्यो जिबो. पवित्रत्म्यान येवन तांणी पवित्रत्म आपणायल्या वेळार त्यो जिबो जाल्यो. ताका परगट करच्यो जिबो, दैरादीक जिबो, जिवाळ जिबो, दैरान सगळ्या मुखार सोम्याक परगट करूंक देवान तांकां फाव केली. सकत त्या जिबेर तांकां कळली, दिसली. आनी तेदाळ ते उलयताना सगळ्यांक समजालें पवित्रत्म्या वरवीं कोण पवित्रत्म्यान बरोवन कोण उलयता. ते या ती उलयताना, तो या ते ती उलयताना सगळ्यांक समजता. आयकलें गी सारकें समजून घेया. पवित्रत्म्यान बरोवन कोण भाव, कोण ती भयण, कोण तो सेवक, कोण तो मनयारी, कोण तो प्रवादी उलयता सगळ्यांक सगळ्यांक समजता. पण पवित्रत्म नासतना कोण उलयता ताणे उलयल्ले कोणाकच समजना. हे समजून घेया. देखून मुखार आयका, वाचा आसक्त तांकां मेळटा सौत्यावळींत. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले, पवित्र आत्म्यान भरले आणि त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सत्य प्रमाणे. वाचा सत्य प्रमाणे, वाचा सकत म्हळ्यार कितें, वाचा सकत म्हळ्यार कितें, उलोवची उलोवची. हांवें सांगले न्ही पवित्र आत्म्याच्या पयले उज्याच्या उज्याच्यो जिबो तांचेर देवान येवच्या पयले तांच्यो जिबो पडुल्ले, जीब पडुल्ली, जिबेक वण धरिल्ले. उलोवंक तांकां उलोवंक तांकां जायनातले, धैर्य नातले. पूण पवित्रत्म आयलो तेदाळा तांकां वाचा सकत मेळ्ळी, म्हळ्यार उलोवचे देणे मेळ्ळे. देखून सात तांकां आयले न्ही, उलय उलय सोमिया. स्वामी उलयताना तुमकां आयकोंक जाता, पूण स्वामी तुजे मुखांत म्हजे मुखांत उलोवंक कशें येता. तो उलयताना तूं आनी हांव आमी आयकता तर, आनी ताणें उलयल्ले आमी स्विकार केला तर, ताज्या नांवान तुका आनी म्हाका आमकां उलोवंक तो विंसून काडटा. तेंस जालें शिशांचेर पवित्रत्म आयलो तेदना ताका वाचा सक्त मेळ्ळी, म्हळ्यार उलोवचे देणे मेळ्ळे. आनी वाचा सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. खंयची भास वडली आहे न्ही. तुका सत उगड्या पेन जावन देवाचे उतार दिवंक भाव भयणी न्हू. हांव म्हजे वडपण उलयना, पूण हांव आंध्रांत आसताना स वर्सां कोंकणी वरणी बरी हांव तेलुगू उलयतालो. थंयच्या तेलुगू पाद्र्या पावांनी, थंयच्या तेलुगू लोकां वरणी बरी तेलुगू हांव उलयतालो. शिकोण न्ही पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान सक्तेन मात्र तुम्ही जाणान की तेलुगू भाषेंत दोन कॅसेट्यो हांवें तयार केल्ल्यो. धा कांतारां धा उपदेशा विशयांत आनी धा कांतारां पवित्रात्म्याची. पदी आज्ञेलो आत्मदारा म्हणल्यो दोन सीडी कॅसेट सगळें लिखणी तशेंच ताळे. कोणें म्हाका सगळें दिली, कोणें म्हाका जाणवाय दिली.
त्या भाषेन तूं स वर्सां कळनासतना दिल्ल्यो रेतिऱ्यो कितल्यो आसात तेलुगू भाशेन. सगळो तेलुगू बायबल म्हाका अशें आतां हांव कोंकणी कशें उलयता तशें उलोवंक शकतालो. कोणें दिल्ली वाचा सक्त भाव भयणीनो तुमकां पवित्रात्म्याचें देणें म्हणल्यार मंगळुरांत कोंकणी जावं पुरो, बेंगळुरांत कन्नड जावं पुरो, तूं महाराष्ट्रा गेल्यार तुका मराठी उलोवंक की कोण कृपा दिता. विविध भाशांनी उलोवचें देणें आनी खंयची भास ती जावं आमी भाशेक प्राधान्यता दिना. लँग्वेज इज नॉट इम्पॉर्टंट, मॅसेज इज मोर इम्पॉर्टंट. देखून आमचे गांवचे भाऊ परगांवाक गेले ते आरब्यां कर आनी वडांक कर मंतांच्या कुटुंबां कर बोटलेर जावना ते सांगा आनी हांगा येवन बटलर इंग्लीश उलयना ते समजता तुमकां बटलर इंग्लीश तांचे इंग्लीश बटलर म्हण कोणी तांकां हेल्प करता ते. आतां जायतो लोक इज्रायलांत ते काम करनासा तांकां इज्रायलाची ती हिब्रू भास येताय जुदेवांची भास येताय जाल्यार ते उलयतात की ना. उलयताना कितें तरी उलयताना तेंच्या लोकांक समजता की ना. पवित्रत्म नासतना उलयली समजता खंय तरी पवित्रत्म आशिल्लो तर धैर आसताना धैरान उलयताना मोग आसताना मोगान उलयताना समजून आसून समजून उलयताना सगळ्यांक समजता की ना. आतां आमी उलोवची भास तुमकां समजता की सांगा. आमी उलोवची भास समजता की उलयली समजता. व्हडोल सांगला तुमकां हांव उलयना म्हणून कोणें उलयल्यार समजता. कोणें उलयल्यार समजता. पवित्रत्म्यान उलयल्यार मात्र समजता भावां भयणीनो ना जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां. देखून देवाचे उतार वाचता न्हय म्हजे लागीं कोण उलयता. देवाचे उतार वाचता न्हय म्हजे लागीं कोण उलयता. देवाचे उतार हांव प्रकट करता न्हय तुमचे कडेन कोण उलयता. पळया न्ही देखून सगळ्यांक कितें बगलें सकड आसा ते मुखार आयक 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 सुमार जाती कातीचे सुमार राज्याचे देशांचे आनी सगळो लोक आसा जाल्यार सगळ्यांक समजता म्हणटा देवाचे उतार आयका. आमी हंगा आसा पार्थियांतले पार्थियांतले मिदियांतले मिदियांतले एलामांतले एलामांतले मेसोपोटेमियांतले जुदेयांतले जुदेयांतले आनी कप्पादोसियांतले पोंतुसांतले पोंतुसांतले आनी आसियांतले आसियांतले फ्रिजियांतले फ्रिजियांतले आनी फंफिलियांतले फंफिलियांतले इजिप्तांतले इजिप्तांतले आनी सिरेन बोंतींच्या लिबियांतले लिबियांतले आनी थोडे रोमा टाउन सयत आयिल्ले. आनी सगळे आसा सगळ्यांक समजता पवित्रात्मा उलयताना सगळ्यांक समजता. हांव तुमकां सांगता हे हांवसू अजा पावलो. हांव दुबय 3 फुटी रेती दिवंक गेल्ल्या वेळार आबू धाबी 2 फुटी रेती दिवंक गेल्ल्या वेळार म्हज्या कोंकणी रेतेरेक फिलिपिनाचो लोक येवन बसतालो आनी बसून आयकतालो. जायती फिलिपिन्स ते आसात आमच्या कोंकणी लोकां सांगता फिलिपिन्साचो लोक येवन बसून आयकतालो. हांवें तांकां विचारलें इंग्लिशांत तुम्ही कित्याक येवन बसल्यात आमची कोंकणी तुमकां समजताय. कोंकणी रेत्रे वळ आमच्या कोंकणी लोकांक सांगता तुमी कित्याक बसल्यात. कितें जाप दिले तुमी जाणात गे. तुमी उलयले आमकां समजना पूण ते उबे रावन तुमी पळय एक्शन कोण सांगतात न्हय ते एक्शनांत आमकां समजता म्हणाली. कोणें समजयलें तांकां. कोणें समजयलें तांकां. या म्हजे दोळे वट जाता ना गे या हांव एक्शन करता ना गे हांव येयलो तुमकां जोर करता ना गे. उडोल सांगू न्हय बेश्टय तांकां. उडोल सांगू न्हय तितवी तांकां. उडोल सांगूंक न्हय शिकय तांकां. ते बेश्टयता कोण तितविता कोण शिकयता कोण न्हीद हाडटा कोण न्हीद हाडटा कोण तुमचो माव बेश्टयता पवित्रात्मा वय तितविता पवित्रात्मा वय शिकयता पवित्रात्मा वय पूण हे पुराय करताना न्हीद हाडता कोण. देखून भावा भयणी कोणाक न्हीद येता. कोण ताजे समय एक वटोवंक ना तांकां न्हीद येता. एका दुसऱ्या वासाक
कोण जेजू सवे एकवटोंक ना ताज्या आत्मीक कुडी सवे ताज्या दैवीक कुडी सवे कोण एकवटोंक ना ते मात न्हिदतात कित्याक ते ताजे वनी भायर आसात म्हणटा आयचे दुसरे वासाप कोरिंथ वयल्या पहिल्या पत्रांत अवसर 12 आणि वळू 3 तावन मुखार आयक त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदता सांग पावल म्हणटा हांव तुमकां सांगूंक सोदता देवाच्या आत्मेच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडिल्लो आत्म्याचें प्रेरण आसल्यार मात्र जेजू म्हजे लागी उलयता म्हणून आमी चीत देऊन आयकता हांव दोळे सोण कान उक्ते दवरून आयकता हांव कोणाक आत्म्याचें प्रेरण ना कोणाक दुश्ट आत्म्याचें प्रेरण आसत तो तांचो मांव तांचे दोळे दांपयता काळो कांत लिपयता आनी जेम काडयता आनी म्हणटा ओगेस थंड बस म्हज्या पोता म्हणटा पण पवित्रात्म्यान भरिल्ले पवित्रात्म्याच्या प्रेरणात आसले पळय ऐका तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविने पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविने कोणी मनीस कोणी मनीस जेजूक स्वामी म्हणून सांगू की सकाना कळले की तुमकां हांव हांगा स्वामी सोडवन दार म्हणून परगट करूंक हांव उबो आसा हांगासर हांव देवाचे उतार आयकून म्हज्या स्वामीक हांव स्वागत करूं स्विकार करूंक तयार आसा म्हणले आत्म्याच्या प्रेरणान उर्बेन उमेदीन कशें त्या पहिल्या पेंतेकोस्ता दिसा पंपियांतले आनी खंयचे सेरणांतले आनी खंयचे लिबियांतले आनी खंयचे अरबिस्तानांतले सगळे सगळे आतूर आतूर चतूर आनी उर्बेस्त जाले देखून भावा भयण आमकां कित्याक उर्बा ना कित्याक म्हळ्यार आमच्या मनांत दुसऱ्यांत कितें दवर नायलें हांव कितें तें तुमी जाणात तोय जाणा देखून सोम्या सोमे एकवटचे म्हळ्यार कितें मुखार आयका आत्मीक देणी विविध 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 आतां चिंती नाकात पादर जेरी हांगा देवाचे उतार देताना सगळें जालें म्हण ना भावा भयणी नो विविध आत्म्याची देणी हांव हांगा तुमकां देवाचे उतार देताना म्हजो आतां भाव डॉक्टर संतोष ताची मम्मी भयण आयडा ह्या भाव पावलो आनी आमी देवाचे उतार देताना हांगासर तुमी पळयतात देणे जोडलेली भुरगीं शहरान तशेंच हीं सगळीं भुरगीं हा भाव जितसर सांगता मेळो न्हू तांकां मेळिल्ल्या देणे मुखांत देवाची स्तुती करतात थंय कितलोसो लोक सेवा दिवन आसा हांगा भाव नितीन वय जेंगे ते देवाचे उतार आमकां ताका दिवंक जायनासले ताका मेळिल्ल्या देणे मुखांत ते व्हिडियो काडन VCD गी DVD तयार करून ते तुमकां वेबार गी युट्यूबार गी फेसबुकार गी या TV चॅनलार गी तुमी आयकशें तुमी सदां पळयशें पळयां न्ही गी सेवा कोणाची सेवा कोणाची आतां ती वाचतात कोणा खातीर सांगा देन देवाचे उतार वाचतात म्हजे खातीर की तुमी आयकाजे तुमी समजून घेजे बरयलां अशें बरयलां तुमच्या कानांत पडा जाय म्हणून पळया न्ही गे विविध देणी दिता कोण एकच दिता कोण म्हाका देवाचे उतार परगट करून देणे दिला कोणे पवित्रात्म्यान तुमकां बसून आयकूंक देणे दिला कोणे तांकां वाचूंक देणे दिला कोणे गायन करूंक देणे दिला कोणे सेवा करूंक देणे दिला कोणे पूण कोणा खातीर ही सेवा ही देणी कोणा खातीर ताचे खातीर म्हाका महिमा हाडटलो ओडो सांगूंक ना पवित्रात्मा कोणा महिमा हाडटा आनी कोणे पवित्रात्मा आपणायला जोडला ती कोणा महिमा हाडटात देवाक महिमा हाडटात विविध देणी आनी कसली देणी आयका पूण एकच आत्मो ती दिता एकच आत्मो एक देव एक आत्मो एक भावार्थ देखून आमचो भावार्थ एक करया आमी सगळीं भावार्थ एक करन एका आत्म्या मुखांत एका निजा देवाचो एकवटल्या तर भावां भयणीनो आमी सांगता मेळून मागतना खंडीत जावन एक नीज देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्त आमकां बसयलो तो पवित्रत्म आमकां दिवन आमकां धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान दिवन आमकां धैर्यादीक करता म्हजी शिकोवन दिवन हांव ते भायर येताना एकली भयण म्हाका मेळ्ळी फादर तुमी जाणात म्हाका आतां कठीण दूख अस्कत काय हांवें सांगलें बाये वय तुका आतां प्रायज जाल्या 70-75 वर्सां उतरलीं आतां तुजी कूड अस्कत पूण तूं तुज्या आत्म्यांत बळवंत जाताना पिडेक अस्कत काय खंय दूख खंय कितें आमी त्या विशयांत मतीक व्हरना कित्याक भितर आसा तो पवित्रात्मो आमकां दैत दिता बळ दिता गटाय दिता तुम्ही म्हजे उतार पाळा ओडो सांगला म्हज्या शिकवण्यांत म्हजे उतार सतमन बाये कोण देवाचे उतार सत मानता आनी कोण जेजू पयलो स्थान मान्य जेजू करो मोग करता खंडीत जावन ताका पवित्रात्मा देव देणे जावन दिता आतां मध्ये आतां
इल्लो विषय असो वेळ दिलो भाव एकलो म्हाका मेळो कायलो आनी तो म्हणालो फादर तो एकलो भाव आयलो ते कोडियाळ हांव ते गेल्लो रेतेरेक तो भाव म्हणालो खंय वय जेजू क्रिस्तांवांचो देव न्हय खंय त्या भावान म्हळें खंय जेजू क्रिस्तांवांचो देव न्हय कित्याक म्हळ्यार साबार क्रिस्तांव जेजू वळखाणांत म्हणालो खंय जेजू क्रिस्तांवांचो देव न्हय म्हणालो तो कित्याक साबार क्रिस्तांव जेजू मोगूच करिनात खंय जेजू क्रिस्तांवांचो देव न्हय खंय तो कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त जेजूस सोमी सोडवन धार म्हण त्या बावार्थान सत मानिनात खंय आनी तो भाव मुखार सर म्हणालो खंय त्या देखून तो देवाचे उतार सांगता जेजू जावन आसा संवसारांतल्या सर मनशा कुळासो देव कोणें ताका स्विकार केला कोणें ताका वय मानून घेतला कोणें ताका सोमी सोडवन धार म्हणून ताजो मोग केला ताजे उपादेश पडल्यात जेजू म्हणटा हांव आनी बाप तुमचे सवय रावंक येतले आयका तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे ते वस्ती ताचे ते वस्ती करतले हांव पळया आनी कसले भाग पळया उडो सांगला हांवें तुमकां आमी जेजू मोग करता तो ताजे उतार पाळटा तर देव म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय पवित्रत्मय म्हजे थंय त्री एक देव म्हजे थंय येवन वस्ती करतात आनी ताजे उनी वर्तें भाग कितें ताजे उनी वर्तें भाग कितें भाव भयणी न्हू आनी मुखार म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतर पाळिना तुमी आयकता ते उतर म्हजे न्हय बगार म्हाका पाटयल्या त्या बापाचे जेजू मोग करचे म्हळ्यार ताचे उतार पाळचे आनी ताचे उतार पाळचे म्हळ्यार ताच्या बापाचे उतार पाळचे कित्याक ताका दडलेल्याचे उतार ते देखून आमी पाळटा तर 20 आनी 26 वळ आमकां परत उगडासा काडटा कितें जाता आयका देवाचे उतार सतमाना जेजूक तुमी सोमी म्हणून सोडून धार म्हणून वळखून घेया कितें लाभता आयका पूण म्हजे नावी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो पवित्र आत्मो एक मजतदार पाराक्लीत एडवोकेट जिने सांगती सदांकाळ तुमचे समय आसो न्हू तो तुमकां सगळें शिकयतलो देखून त्या पवित्र आत्म्याक भाव भयणीनो तुमी येदोळ जोडूंक ना तर तुमकां भोगता ना म्हाका आनी कितें देणें मेळोंक ना तर जिसो मोग करा जिचे उतार चडान चड मानून घेया आनी धैरानी येया जेजू तुवें म्हळ्यान जेजू देखून हांव तुजो मोग करता जेजू जेजू तुवें सांगलां दिता म्हणून जाय म्हाका जेजू तो मजतदार म्हाका जाय म्हजे सांगात आसोंक सदां काळ आसोंक तुवें बसयलेलो पवित्र आत्मा म्हाका जाय म्हणून जेजूक तुमी घट्ट धैरान उलो मारा मात्र न्ही खरेंच तुमी आसता ताजो अर्थ मोग करा सगळ्या काळजार म्हणून सक्तीन आत्म्यान ताका लागीं सरा ताजे उतार सत्माना कंडी जावन जें कितें हांवें आपणायलां जें कितें म्हाका जिवीत दिता कंडी जावन तुमकां तें मेळटलो म्हणलो भरोसो हांव तुमकां दिता कित्याक हांवें दिला पयलो स्थान मान महिमा जेजूक शिवाय आनी कोणायक न्हय जेजू सोवें आमी एकवटल्यांव जेजू सोवें आमी एकवटतना जें कितें ताणें बसयलां खंडीत तुका आनी म्हाका आमकां सुखान आसतना तें मेळटा देखून भाव भयणीनो त्याच भावार्थान देवाचे उतार सत मानून आमचो भावार्थ घटकन घेवया त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर येण्या खातीर कृपे खातीर आनी सर फळां खातीर आनी जिजून बसयलेल्या पवित्र आत्म्या मुखान बसयलेल्या त्या कृपेच्या जिविता खातीर आमी प्रत्येक तरण या वेळार माघ्या आमेन काणी गो गे आमी आयल्या बापा ओपन दिता वत्या मोगा तुका स्विकार तूं करे बापा स्विकार तूं करे बापा संतोष बरी तायच्या वत्या दिसा काणी गो गे आमी आयल्या बापा दिता त्या मोगा तुका स्विकार तूं करे बापा स्विकार तूं करे बापा म्हज्या बाबानो आनी भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वयना सवय
तुमच्या एकल्याच्या एका गरजा त्या सवा मागण्यासवे आणि तुमच्या उदारपणाच्या या दाना सक्रिपिसा त्याग असवे सर पदवेदार देवा बापाक मनतत असल्यास जा म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकाने महिमेक आमच्या नेकेपे उत्सवाच्या आधाराक सर्वीस पौर मानून घेऊ बो पदवेदारा बापा तुझो आम्ही मोग करता तसेच तुवें दडलेल्या आमच्या सोम्यांचे जसोय आम्ही मोग करता आणि तुझे उतार सत म्हणून आम्ही पाळता तर तुवें आमकां बसयलेलो तो पवित्रात्मो मजतदार आमचे समय सदां काळ आसच्याक येऊन आमच्या थंय बिडार करी सुख हे मागणे आम्ही करता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वे स्पो तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो आमची काळजां उभारुया सर्वे स्पराक थंय उभाता सर्वे स्पराक आमच्या देवाक देन वासुया वय अशे आमी करूं फावो सर्वे स्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सस्नाच्या देवा सर्व कल्याणी सर्व तई जेजू ख्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवी आम्ही तुका देन वासूंक फावो ओ कैदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दावरवी तुवें सगळे रचलाय पातकांतले आमकां सोडून चागामचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्रात्म्यावरी आमकां म्हणजे उदरणी ताणें कूट घेतली आनी तो मौनेस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरान सोसले मरणाचे जैत वरून पुना जिवंत पण उगडापे केले अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र प्रजा तुका जडून घेतली देखून देव तूं ताणें समेत भोगता सांगात ती तुजे मायमेचे किर्तन एका स्थळ्यार आमी गायता बापा करस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेनी तूं पवित्र कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता जाऊं दी आमकां आमच्या सोम्यांची क्रिस्तची कूड आणि रगत आपल्याच कुशीन कस्टमरां सोसूंक वच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काळस घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्यान सस्नी करारचे रगत पापकाचे मुकसान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारवतले हे तुमी म्हज्या उगडा साक करात बावड तसो गट परगटूया जीजू मेलो जीजू जीवन जाला जीजू रोव्या बापा जो चमोर नासो आणि पुनर्जीवन पण असो आम्ही भक्ती पण उडास करता व जिवित सुंडो ही सडवणची काल तुका आम्ही समर्पिता तुझे मुखार येऊ तुझी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता सरस्परा अख्खे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिन बापाक सर गवळी बापा या जगा म्हणयारा सेवकांक तुजे उतार परकट करून तुवें सून काडलेल्यांक तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन प्रेरणान भरून तुका साक्ष जावन जियेतल्यांक आनी तुजे उतार सत म्हणून मानून घेवन तुका स्विकार करन तुजी भुरगीं जावन जियेतल्या सर्वांक तुज्या प्रितीमोगान तूं वाडय पुनर्जीवन पण असो भरोसो धरून मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगते मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळेंत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरे देवाच मे संगती भगेन धर्मतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्यां भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावरवी
त्यास जिज वरवी त्यास जिज संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मचा एक पुनान सर पदवेदार बाप सर्वंदननी वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन। आमच्या सोडुंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान दोरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना तामी धैर घेवन एका मनान एका खऱ्या निजा देवाक एका बावडतान आत्म्याच्या प्रेरणान उलो मारी आनी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र तुजे राज खायम तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपट्टो ग्रास आज खांदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं ताणलें पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय दादोस्तकाय आनी संपूर्णकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजे सजयने बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें तूं सुटय आनी सर आकांतांतले तूं आमकां वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मू तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयस म्हज्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा परमान तिका आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे आतां रसवर्स लायता ससनाच्या ससनाक आमेन। सरस्पराची शांती सदांक खाल तुमचे सुव्यासो एकामेका आमी शांती देवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेंक वता ती आमचे जट्टी आनी केस्तडी ना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी म्हणजे सगळ्या संसाराचें पाप करता ती ताका वळखून ताका स्विकार केल्या सर्वांक तो बसयता सस्नीक जिवीत त्या सुभावार्थांत ह्या जेवणांत कोण भाग घेतात ती सर आमी सुभागी सुम्या तुमी म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या का सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सस्नाच्या जिवीताक सांबाळू जेजू ये तुवें गे काळसा मुजा जे आशेता हांव सजा तुका तुजा लायकाच गेचे जीवन भगवचे तुजा लायकाच गेचे जीवन भगवचे देवी सत्य सदा बरचे सोमिया तुका आवाशता जिनिये मोजा सदा तुका लालता मासारता तुजा पुस्तु मका सोमिया साय तुजो संगा मका कांसांगे सोमिया तुका आवाशता जिनिये मोजा सदा तुका लालता मासारता तुजा पुस्तु मका सुमिया साय तुजो संगा मका कांसांगे सुमिया तुका आवाशता जिनिये मोजा सदा तुका लालता मासारता तुजा तुस्तु मका सुमिया साय तुजो सांगा मका प्रार्थुया भोव मोगळा बापा आमचो तुज्या भुरग्यांचो तूं वरतो मोग करताय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या उतरान तशेंच ताच्या कृपेच्या जरेन तुवें आमकां दादो शिकयल्ली आनी ह्या पवित्र बलिदानांत ताजे मांस आनी रगत आमकां खाण आनी पिवन जावन दिवन सदांच तुजें भुरगीं जावचे भाग तुजे सगळें एकवटचे भाग तुजी कृपा आपणावन शांती समाधानान जिवचे भाग तुवें आमकां फाव केले तर सदांच तुका आमी खालती रावन तुजी कुशी कितें म्हळ्यार समजून घेवन तुज्या कुशेक आमी तकली बागोवन तुका मानवाची जिणी जिवचे भाग तुका परगट करचें तें धेने
आणि त्या पवित्र आत्म्या वरी सत जणां जाऊन त्या सत सगळ्या संसारा प्रगट करूंक आमचे उदार म्हणून दाखोवंक जशी कृपा आणि आधार तू आमकां दी हे मागणी आम्ही करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पद वेदा देव बाप पुत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आपला आशीर्वाद घालूं वसोनियात क्रिस्तच्या शांती समाधाने तुमका धाडता देवाचे वडका